ते म्हणटा आमचे कांयच रोल ना म्हणटा आनी आमी जर करपाचे आसत जाल्यार अशें अर्दे करपा नाशिल्ले. मुख्यमंत्री स्वताक आमदारांक फोन मारता, मुख्यमंत्र्याचे स्टाफ आमच्या आमदारां बरोबर गाडयेन तेंचे फोटो आउट जाल्ले आसा. म्हणजे तूं कितें कितें सांगपाक सोदता? मुख्यमंत्र्याक काय ना. सो मुख्यमंत्री तेणी स्टेटमेंट करचें की तुमी जर खरेंच हिंदू धर्माक सारकें मानता, हिंदूच्या देवांक सारकें मानता, बाकीच्या धर्माचें हांव उलयना सद्याक, हिंदू धर्माचेर तुमी देवांक सारको विश्वास आसा आनी हिंदू धर्माचेर तुमगेले सारके देवींचेर फेथ आसा जाल्यार तुमी सांगचें. बीजेपीचे सगळे लिडरांक चॅलेंज करता जे हे बहुजन समाजाक कळपा खातीर, कारण बहुजन समाजाक फटयले वयतात हिंदू देवांच्या नांवांचेर. आनी बीजेपी लिडरां कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन मागता तुवें डिक्लेअर करचें की जेणे कोणी देवाक फटयतात त्या देवाक फटयतात त्या लोकांक, हिंदू देवाक ज्या फटयला, आमची देवी महालक्ष्मीची देवीक जेन्ना फटयल्या सोपूत घेवन, असले लिडरांक बीजेपीक एंट्री ना. हांव कापास जाल्यार मुख्यमंत्र्याक सांगता हो स्टेटमेंट करचो. म्हणजे तुमी जर हिंदुत्वाचें राजकारण करता म्हणून प्रूव जातलें. म्हणजे तुमकां हिंदू धर्माचें कांयच पडूंक ना, हिंदू देवाचें पब्लीक स्टेटमेंट करचो म्हणटात. स्टेटमेंट करचो न्ही मुख्यमंत्र्यान. Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter.